विरेचन म्हणजे कितें? विरेचन म्हणजे आमचे गुदमार्गाचो म्हणजे सिंपल म्हटले जाल्यार तुमची पोटी जावपाक जाय. म्हणजे सादे भाशेन ताका आजूत म्हणटा. ना, आजूद इज अ बस्ती. हय. कळ्ळें न्ही. अच्छा. हे आमी तुमकां तोंडातून खावपा हय. वखद मेडिसीन दितले. हय. आणखीन तुमकां त्याच्यातसून वेग म्हणजे संडासाचे वेग येवपाक जाय. अच्छा. म्हणजे ओके. तूं वचून मोशन पास करपाक जाय. अच्छा. दॅट इज अ विरेचन. अच्छा. सिंपल की बाबा तोंडातून वखद दितले आणि त्याच्यानंतर मागीर तुका ते मोशन्स कितके पास जाता ताका विरेचन. विरेचन नॉर्मली पित्त प्रवृत्तीचे कोण लोक आसा त्यांच्यासाठी यूज जाता. खूप जाणांका स्किन डिसीज असता, पण ते स्किन डिसीज क्रॉनिक असतात आणि न बरे जाणारे असतात. सो त्याच्यासाठी विरेचन इज द बेस्ट ट्रीटमेंट इन द आयुर्वेदा. अच्छा. स्किन डिसीज असत किंवा तुमचे मागीर पोटाचे विकार असत, गॅस्ट्रो इंटेस्टिनल कितें प्रॉब्लेम्स असत जाल्यार त्याच्यावरय विरेचन तुमचे बरे. पित्त सदृश्य जे कितें आमचे विकार असत, आम्ल पित्त असत तुमचे, त्याच्यावरय तुम्ही काम करू शकता.